सोमारा प्रचारा वेळार केल्ल्या भाशणांतली भाजपान कांय उतरां फिरोवन वादाचो विशय तयार केला। हांवें सदांच भारताच्या संविधानाचो आदर केला। हांवें कितें वादग्रस्त विधान केलां ताचेर भौशीक चर्चा करपाक तयार आसा म्हणून कॅप्टन विर्याटोन मुख्यमंत्र्यांक आवाहन केलां। हांव केन्ना प्रेस नोट वाचिना पूण प्रेस नोट आमी आयज सकाळीं रिलीज केल्लो रिबटिंग ऑल वॉट चीफ मिनिस्टर आनी भारतीय जनता पार्टीचे ट्राय टू ट्विस्ट एंड टर्न आनी हाका आमी हेडिंगूच दिलें डोंट ट्विस्ट एंड टर्न माय वर्ड्स फॉर पॉलिटिकल गेन लेट अस हॅव ओपन डिबेट हे हांवें चॅलेंज केल्लें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक whatever I have spoken yesterday, in what context, at what place, it is in public domain. And I have challenged the Chief Minister, and there is a team of people. You choose the date, choose the time, choose the place. I am ready to come and debate. Not only on the murder of constitution, what you are trying, also on crime, law and order problem, unemployment, crime against women, 3 linear projects, destruction of our environment. असे खूपशे मुद्दे आसात. ड्रग्स, मर्डर, रेप्स, हे सगळे मुद्दे परते परते विचारता. परते तांकां विचारता म्हण they are rattled. Wherever they are going, they are getting a positive, tremendous response. And तांचे इंटेलिजन्सान तांकां सांगना. They are getting rattled and ह्या खातीर they are trying to pick selectively some words from my speech yesterday, twist, turn and try to divert the focus of the people जे मुद्द्याचेर आमी आयज हायलाइट केल्या पळय